नमस्कार. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. FM 99.8 आवाज रेडिओ सावथहॅम्प्टन UK. पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा बाब आर्जुराक वाज, बाय ब्युला वाज आनी सर आली बेग. हांव मारियानो लुकास दिनीज आयज तुमच्या मुखार एक म्हजी कविता सादर करतां आनी कवितेचें नांव जावन आसा खरो इश्ट. तर आयकात ही कविता खरो इश्ट. जिविताचो सांगात जोडूंक गरज वस्तुरेची, वायटा बऱ्याक गरज पडटा शेजाऱ्यांची, घरांत मोगान चलोवंक भयणीक गरज भावाची, दादल्याक जिवितांत इश्ट आसोंक गरज दादल्याची. एक शेजारी तुजो इश्ट जावंक शकता, तुजो भावूय तुजो इश्ट कसो तुजे थंय वागता. भाव भयणांची इश्टागोत पळोवन माय पाय दादुसता, भाव भयणां इश्टां जावन एकामेकाक पावता. इश्ट आसतात खूब तरेचे, तोंडार फुलां फाटल्यान खांटे तोपपाचे, तुजें मेवता पर्यंत फाटल्यान भोंवपाचे. थोडे इश्ट 4 दिसांचे आनी मतलबपणाचे. इश्ट तुजो कसलो आसोंक जाय, तुजें दूख रोखडेंच समजोवपाचो. जेन्ना तूं अडचणेक सांपळताय त्या वेळार तुज्या दुखांत वांटो घेवपाचो. इश्ट तो तुजो इश्टूच न्हय पूण एक भाव कसो. तुजें दूख समजोवन तें पयस करपाचो. तुजे मांयक आपली मांय म्हूण लेखपाचो, तुजे भयणीक आपलीच भयण म्हूण सांबाळपाचो. जिवितांत मेवतात जायते वायट बरे इश्ट. इश्ट हे थोडे पयशांक आशेक लागून जातात दुश्ट. सोदल्यार आयच्या युगांत खंय मेवत विस्वासी इश्ट. इश्टां मदलो खरो इश्ट तोच तो आमचो जेजू क्रिस्त. इश्टां मदलो खरो इश्ट तोच तो आमचो जेजू क्रिस्त. देव बरें करूं. कोंकणी उलोय, लंडन फ्लोय.